कंप्लेन करेगा, जाएगा तो कंप्लेन करेगा। तू काय तू किती वेळ केला ना? तू किती वेळ केला ना? तू खरं सांग ना, खरं सांग. तुला होता काय? तुला होता काय? चपला बघ, ती चपला बघ. कोण धावा? ती चपला बघ. कॅमेरामन कोण आहे? सध्या चोरट्यांनी म्हापसा वाठारांत हाहाकार माचयला. दिसान दीस चोरयांचे प्रकार हांगा वाडिल्ल्यान स्थायिकांच्या मनात भिरांत निर्माण जावंक लागल्या. अशें आसतनाच एका चोरांच्या टोळीची म्हायती मुखार येता. शेटीवाडा डुलेर म्हापसा हांगासर एका संशयास्पद 7-8 बायलांची टोळी भोंवताली. घडये ही टोळी भोवून आजूबाजूचो वाठार नियाळटाली असो संशय स्थायिकांनी उक्तायला. ह्यो बायलो एका अपार्टमेंटान घुसून चोरी करपाचो प्रयत्न करता आसतनाच सतर्क तरणाट्यांनी एकठांय जावन तांकां आडायलें. जाल्यार तातूंतल्यो कांय बायलो पळून गेल्यो, मात एकटी बायल लोकांच्या हाताक लागली. उपरांत लोकांनी तिका प्रश्न केल्यार तिका जाप फुटली ना. मजगतीं लोकांनी पुलिसांक आपोवन त्या बायलेक पुलिसांच्या स्वाधीन केली. सध्या हाचेर पुलीस तपास चालू आसा. तू काय कंप्लेन करेगा, जाएगा तो कंप्लेन करेगा. तू काय कंप्लेन करेगा, जाएगा तो कंप्लेन करेगा. तू काय तू किती वेळ केला ना? तू किती वेळ केला ना? तू खरं सांग ना, खरं सांग. तुला होता काय? तुला होता काय? चपला बघ, ती चपला बघ. कोण धावा? ती चपला बघ. सीसीटीव्ही कॅमेरामन कोण येता रे? हो गाडयेन भरलेलो आनी म्हाका अशें दिसता तो घरा कडेन येयल्लो हांव नको. ताणें म्हाका सांगलें कितें पण बायलां दिसला म्हणून. तेंच्या बिल्डिंगे कडेन एकली बायल घुसलेली भितून. ग्रीनफिल्ड एपार्टमेंटान रावता तो. ओके. कळ्ळें? दिपाड्या लागींच थंयसर. म्हणजे एक बायल भितर घुसलेली. हय भितर घुसलेली. ओके. मागीर हेणें काय होय पॅनीक जालो मातसो. हेणें हॉर्न दामून धरले. तितल्यान ते सगळे पॅनीक जाले बाकीची. आनी ते धांवले. पळ काडलो तेंच्यांनी आनी हेणें म्हाका फोन केलो यो म्हणलो तुमच्या भितर कोण चोर घुसला, बायलां आहा सगळीं जाण आनी कितें कितें सामान आहा तेंच्या कडेन. हातीन सामान आसलें. हांव दिसतूच घरांतून भायर सरलो तो म्हणून ते नाच जाल्ले. अच्छा. ताका आमी सोदीत हांगा मेरेन येयले पळय जाल्यार हांगा गावले ते आमकां सगळीं बायलां ती. हय गावले. आनी मागीर एक 3 जाण त्या वाटेनसून धांवले आनी 2 जाण ह्या वाटेनसून हांगासून पळ काडले. बाकीची जी आहा पळय ती हांगासरल्यान पळ काडली. ओके. त्या हॉटेलला आमी फुटेज घालून घेवन म्हणजे आमचे कडेन ना तो. टोटल कितली बायलां आसली? 6 जाण आसली. 6 जाण आसली. आनी कसले कपडे घातले बायलांनी? तोंडाक बी बांदून आसले. फूल तोंडाक बांदून आसले. फूल बायलां तोंडाक बांदून आसली. आमी तांकां रावयपाचो ट्राय केलो पूण तरी आयकना. आनी आमकां भंय केलो तेंच्या हातीन कितें वेपन बी ना काय म्हणून. कोण दादलो मनीस आसलो तेंच्या वांगडा? दादलो कोण दिसना. सगळी बायलांच दिसली. कशी दिसताली? आउटसायडर्स आसली? काय तेंच्या लँग्वेजी वयल्यान कळटालें आउटसायडरूच म्हणजे हिंदी उलयताली. ओके. सगळी बायल पयली तुमी पयली खंय मेवली म्हटलें तुमी ती तुमच्या एपार्टमेंटान? अपार्टमेंट शेटयावाड्या वचून ती भायर सरलेली. मागीर हांवें कॉल केलो आनी मागीर ती येयली म्हणजे ह्या वाटेन येयली. मागीर आमच्या फाटोफाट येयली. अच्छा. तुमच्या फाटोफाट येयली म्हणजे पयली ती एपार्टमेंटान घुसली एक बायल घुसली आनी बाकीची बायलां फाटल्यान आसली. रावल्ली ती रोडार. तुका जाय जाल्यार फुटेज धाडटा. ओके. आनी मागीर तुवें जेन्ना तुका कॉल येता तेन्ना तुवें फोन मारून तुज्या फ्रेंडाक आपयलें एका? अच्छा. तो येयलो तितून ती धांवली. फाटी फाटी मागीर एक बायल कितें तुमी पुलिसांक दिलें? एक बायलेक पुलिसांक दिला. ताणें कितें केलें हांगाल्यान पळ काडलेले पळय पाळण्यातून थंयच्यान मागीर ते वाट काडीत ते थंयसर गेले. थंय धांवले. थंयसर आमी बॉयज अलर्ट करून दवरलेलो. सगळ्यांक रोखडें फोन करून आपयल्लो बी. कितल्यांक राती जाले? एक सारके 3:50 आमकां थंय गावला. 3:50 थंय मेवली तेंच्या एपार्टमेंटा कडेन. हय. ओके. हांगासरल्यान कितली धांवली मागीर? हांगासरल्यान बाकीची बायलां दोगां खंय धांवली? लिपोवन बसलेली. कोंग ना न्हू खंयची कितें? हेच्या पयलीं ह्या एरियेन दिसलेली ती? फर्स्ट टायम. ओके. ही हांगासरल्यान धांवली. हे 2 पोटल्यो पळय हांगा पळय न्हू काल थंय आसले पळय. ह्यो पोटल्यो थंय आसल्यो? म्हणजे तेंच्यो ती चोरपाक येयल्ली तेंच्यो पोटल्यो? हय तेंच्योच. आनी थंयसरूय हांव थोडें सामान पडलां तेंचें खूब आहा. म्हणजे ती बायलां जी येयली पळय चोरपाक ती पोटल्यो पिशव्योत घेवन येयलेली? हय पिशव्यो घेवन आयले पण ते सोडून धांवले. पिशव्यो सोडून धांवली? अच्छा. अशें ते बंगार बीन कोण
करता तांचे तल्ले बीन बायलां आसतलीं भंगार बीन हें करता म्हणून राती हो इन्सिडंट जालो रातचे 3:30 आनी गजाल एक बरी की आमचे वाडेकार थोडे भुरगे तेन्नाच खंय मुवीक वचून येयल्ले आनी येयले म्हणटच मोबायलान मातशें कितें पळयताले आनी गाडयेन बसलेले तेन्ना एक 7-8 बायलां हातीन पोतयो घेवन व्हडल्यो धोयो ट्रॅवल करतालीं वाड्यार आनी तोंड्यांक बा हें बांदलेले कुडके ओकांक बा कळनासले आनी जेन्ना ते भायर येयले आनी क्वेश्चन केलें तांकां वो कित्याक धांवली आनी आमचें हॉर्टिकल आहा पळय होली क्रॉस चॅपल आहा तेज्या आयल्यान एक हॉर्टिकल्चर आहा थिसर मेन रोड तो दुलेरान भितर वयता मेन रोडार थिसर दोनी सायडीन रान कशें आहा आनी थिसून 2 बायलां हे बाजून जाली आनी दुसरी बायलां हे सायडीक धांवली आनी तेंच्यांनी पाठोवंक केलो तेंचो बॅगा सोडले तितलेंच न्हू तेजे फुडें मागीर स्क्वेअर पार्ट आहा पळय रस्त्यार थिसर तशीच एक बायल गावली ती बायल गावली आनी ती बायलेक क्वेश्चन केलें तूं कितें करता हांगा म्हणून ती म्हणाली आपलें खबर ना आनी आपूस खंय जाली हाणें बा कांय नासलें हेका तिका मागीर पुलीस येयले पिंक फोर्स येयली आनी तेका पिंक फोर्सान ते गाडयेन तेका घेवन गेले म्हणटच तेन्ना तेका घेवन गेले आनी क्वेश्चन करतले तुमच्यान एक बरी गजाल कितें गँगातले गेले म्हाका दिसता ही चोरयो प्रकारान मातसो वाडत आहा आमी दिसान दीस 2-2 दिसान कितें जाता आनी सरप्रायज कितें ते हांगा येयले आतां कितें चोरूंक येयल्ले कित्याक येयल्ले 3:30 फातोड जेन्ना लोक तेन्ना न्हिदता आनी ते टायमार ताका कोणाक जप करूंक जाग जायना म्हाका दिसता ते भुरगे जर तर अलर्ट जायना जाल्यार म्हाका दिसता कितें ना कितें आजनेर जातली आहली तेंच्यांनी मागीर पुलिसीक फोन मारून तांकां हाडून ती वेगळी गजाल पूण म्हाका दिसता पुलिसाचें पेट्रोलिंग करूंक जाय हांवें पुलीस स्टेशनार एक म्हणलां की पेट्रोलिंग करचें कित्याक अशें नाल्यार चोरयो वाडटल्यो आनी एक केन्ना कितें कोणाक मारूं शकता कोणाचो घात घेवं शकता हे आमी प्रकारान जावचें न्हू म्हणून प्रिकॉशन घेवचें पडटलें आनी काल आजनेर जाला पळय तसली आजनेर जावपाक प्रिकॉशन जे बरे हे आहा पुलीस ऑफिसर आहा तेंच्यांनी हेजेर आपले हें करून बरे जाग्यार घालचें पडटलें सध्या आमी पावलेले आसा म्हापसा दुलेर शेटये वाडो हांगासर फाटल्या दिसांनी हांवें तुमकां एक अपडेट दिल्ली की ह्या दिसांनी चोरयेचे जे प्रकार आसा पळय सगळी कडेन घडलेले आमकां दिसना येता आमी वारंवार तुमकां सांगलें की ह्या दिसांनी कितल्योश्यो चोरयो ज्यो आसा ह्यो म्हापसा वाठारांत जाल्ल्यो आसा तर त्याच प्रमाणे शिवोले वाठारांतूय जाल्ली आसा म्हापसा वाठारांत ज्यो चोरयो जाल्ल्यो तेची अपडेट आमी तुमकां पुरोपर हेच्या पयलीं दिल्ली आसा की कसो जे चोरटे जे आसा हे सिनियर सिटीजन जे कपल जे आसले आल्डोनचे तांकां लुटले गेले आनी तेंच्या कडल्यान कमीत कमी ना म्हणीत जाल्यार 8 ते 10 लाखाचे भांगराची चोरी जाल्ली आसा तर तेच्या उपरांत आमी पळयलां की म्हापसा मार्केटान जे नॅशनल कॉल ज्वेलरी जे दुकान आसा त्या दुकानाचेर चोरी जाल्ली आसा करोडो लाखाचे सामान जे आसा हे चोरट्यांनी लुटले गेले त्याच्या उपरांत आयज आमकां अशें कळून येयलां की काल राती लेट नायट म्हटल्यार 2:30 ते 3च्या सुमारार की हांगासर जी बायलां कांय बायलां जी आसा ही रातच्या टायमार 7 ते 8 जी बायलां आसा ही रातच्या टायमार शेटयेवाडो म्हापसा दुलेर हांगासर चोरपाक भोंवताली ही गोष्ट जेन्ना लोकलांच्या लक्षांत येयली लोकल तिच्या फाटल्यान लागले आता ह्या चोरयेची अपडेट जर म्हणली जाल्यार पूर्णपणे अशा तरेन आसा की शेटयेवाडो म्हापसा हांगासर जी काही 7-8 जी बायलां जी आसा ही रस्त्या वयल्यान भोंवताली आनी थेट चोरपा खातीर काही एपार्टमेंटांनी घरांनी भोंवताली जेन्ना ही गोष्ट जेन्ना त्या एपार्टमेंटान जो एक भुरगो जो रावता लोकल रेजिडंट थंयचो शेटयेवाडा वयलो त्याने पळयले त्या बायलेक आनी त्याने पळयल्या उपरांत त्याने 4 व्हिलरीचे आपली गाडयेचो ऑन जो आसा हो चालूच दवरलो लोकांक जागोवपा खातीर त्याच्या उपरांत त्या भुरग्यान आपल्या दुसऱ्या फ्रेंडाक कॉल केलो आनी कॉल करून त्याने आपल्या फ्रेंडाक आपयला आनी सांगलें की मातसो बेगीन धांवन यो हांगासर कित्याक हांगासर एक चोरी जाल्या आनी जे काही बायलां जी आसा ही चोरपा खातीर भोंवतात म्हणून तेजो फ्रेंड जो आसा वांगडी रोखडोच तेज्या मदतीक धांवन येयलो आनी धांवन येयल्या उपरांत जेन्ना ज्या जाग्यार आतां सद्या हांव आसा पळय त्या जाग्याचेर ती बायलां आसली तेज्या फ्रेंडान बाकीचे फ्रेंड आसा पळय तांकां कळयलें आनी सगळे फ्रेंड जे आसात ते हांगासर पावले त्या बायलांक सोदपा खातीर जेन्ना पावले आनी ती बायलां जेन्ना तांकां दिसली पळय तेंच्यांनी आडयले त्या बायलांक आनी प्रश्न विचारलो तेन्ना ती बायलां उलोवपाक शकली ना आनी गडबडली आनी गडबडल्या उपरांत काही बायलां जी आसा ही थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी हो रस्तो पळोवंक शकता ह्या रस्त्यांतल्यान जी काही 2-3 बायलां आसा पळय ती ह्या झाडांतल्यान रानांतल्यान धांवन गेल्ली आसा तर त्याच प्रमाणे ऑपोजीट जो रस्तो आसा थंयसरल्यान काही जी बायलां आसा पळय ती धांवन गेल्ली आसा अशा तरेन कमीत कमी 7 ते 8 बायलां आसली अशें आमकां त्या लोकलांनी सद्या सांगलेलें आसा तितूंतली एक बायल आसा पळय ती सद्या खंय पुलिसाच्या कस्टडीन आसा लोकलांनी त्या एका बायलेक धरला आनी जेन्ना पुलिशेक फोन मारलो म्हापसा पुलीस जी आसा ही रोखडेच राती घटनास्थळी पावले आनी तितूंतली एक बायलेक तेंच्यांनी आपल्या कस्टडीन घेतले आसा आनी सद्या ती बायल जी आसा ही पुलिसांच्या कस्टडीन आसा
आता ह्या बायलांबद्दल जितली अपडेट आनीक मेळत रावतली आमकां तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राव तुम्ही इन गो खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।